प्रेज लॉर्ड. आवाज काढूया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. भाऊ बहिणांनो, परत एक उडास. काईन आणि आबेल देवा मुखार रावले बली पेटोवंक. वय काय ना, देवान कोणाच्या हातांतले घेतले आणि आणि कायनाचे तिरस्कार केलो. आता मुगाळ भावनो आणि बिडनो, सांगा म्हाका कित्या देवान उपरांत ताका मुळे कित्याक म्हूण तुझे मुखामोळ बावला. ताणें बली भेटयली पूण बावल्या मुखामोळान ती देवाक मानवूंक ना. आज देव अशें कोणा कडेन म्हणटा दिसतलो जाणात न्ही. तर मुखार भावनांनी बिडनो, हास्य मुखामोळां खंय तरी सोडून आयल्यान जाल्यार घेवन येयात. देवा मुखार येताना ताणें हुकूम घाल्लें आसतना सदांच खुशाल रावा. पुटू आतां आमकां तोंड काळें करून रावूंक ताचे मुखार ना. बार्तिमेउसान उलो मारलें जेसूक तो आयकलो ताचो उलो. वयमू आनी जेसू थंयच रावलो. आज तुवें मारलो उलो, जेसूक आयकला, जेसू तुजे मुखार रावला आनी तुका इसारता कितें करूं हांव तुजे खातीर, कितें जाप दिताय. मोगाळ भावनांनी बिणो, जेसू जेन्ना जेरुसल्यान भितर रिगलो, एक बोप आयकली, होसाना होसाना. होसाना म्हणजे कितें? म्हजी सोडवण कर देवा आतांच्या आतां. आयकातात? सोडवण केन्ना? घरा पावले उपरांत न्हय, 10 वर्सांनी न्हय, आतां. आनी ताणें म्हळां, तूं म्हाका उलो मारताय तेन्ना हांव तुका निवारता. वयमो, ह्या बरोवश्यान आमी ताका होसाना म्हूण उलो मारुया. उलो मारुया. सगळीं आमी हांसो ह्या बरोवश्यान की आतांच्या आतां आमकां मेळटा सोडवण. आनी सगळीं आमी नाचो. होसाना होसाना होसाना, सर्गीच्या त्या देवा बापाक होसाना. कितें म्हणटात? होसाना. सर्गीच्या त्या देवा बापाक सांगात आमी गावया. ताळयो पेटून गावया. सांगात आमी गावया. ताळयो पेटून गावया. होसाना होसाना, सर्गीच्या त्या देवा बापाक होसाना. होसाना होसाना, सर्गीच्या त्या देवा बापाक सांगात आमी गावया. ताळयो पेटून गावया. सांगात आमी गावया. ताळयो पेटून गावया. होसाना होसाना, चढवण दिल्या जेसू ख्रिस्ताक होसाना. होसाना, चढवण दिल्या जेसू ख्रिस्ताक होसाना. वडा ताळ्यान गावया. अरे अरे अरे, वडा ताळ्यान गावया. वडा ताळ्यान गावया. हांसून नाचून गावया. भाव भयणांनो, हांसून आनी नाचो. एकामेकाचे मुखामोळ पळयात. कोणाक हांसूंक जायना, तुजी मुखामोळ पळोवन ती हांसूंक लागतली. सोम्यान खुशालकाय दिल्या ती आमी एकामेकाक दिवया. वडा ताळ्यान गावया. हांसून नाचून गावया. वडा ताळ्यान गावया. हांसून नाचून गावया. होसाना होसाना, सोडवण दिल्या जेसू ख्रिस्ताक होसाना. होसाना
होसाना सोडवून दिल्या येशू ख्रिस्ताक सगळी सांगाता वडा ताळ्यान गाऊया हसून नासून गाऊया वडा ताळ्यान गाऊया हसून नासून गाऊया होसाना होसाना स्वतःच्या त्या पवित्र आत्म्याक होसाना होसाना स्वतःच्या त्या पवित्र आत्म्याक होसाना सकट मेळून गाऊया सकट मेळून गाऊया स्तुती होगळाप गाऊया सकट मेळून गाऊया स्तुती होगळाप गाऊया होसाना होसाना स्वतःच्या त्या पवित्र आत्म्याक होसाना होसाना स्वतःच्या त्या पवित्र आत्म्याक होसाना सगळं मिळून गाऊया स्तुती होगळाप गाऊया सगळं मिळून गाऊया स्तुती होगळाप गाऊया होसाना होसाना सर्गेच्या त्या देवा बापाक अरे होसाना होसाना सर्गेच्या त्या देवा बापाक सांगात आम्ही गाऊया ताळ्यो पेटून गाऊया सांगात आम्ही गाऊया ताळ्यो पेटून गाऊया होसाना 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 सोडवून दिल्या येशू ख्रिस्ताक होसाना होसाना सोडवून दिल्या येशू ख्रिस्ताक वडा ताळ्यान गाऊया हसून नासून गाऊया वडा ताळ्यान गाऊया हसून नासून गाऊया होसाना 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 सोडवून दिल्या येशू ख्रिस्ताक होसाना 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 सोडवून दिल्या येशू ख्रिस्ताक होसाना वडा ताळ्यान गाऊया हसून नासून गाऊया वडा ताळ्यान गाऊया हसून नासून गाऊया होसाना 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 स्वतःच्या त्या पवित्र आत्म्याक होसाना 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 स्वतःच्या त्या पवित्र आत्म्याक होसाना सगळं मिळून गाऊया स्तुती होगळाप गाऊया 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 होसाना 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 सर्गीच्या त्या देवा बापाक होसाना होसाना सर्गीच्या त्या देवा बापाक सांगात आम्ही गाऊया ताळ्यो पेटून गाऊया सांगात आम्ही गाऊया ताळ्यो पेटून गाऊया वडा ताळ्यान गाऊया हसून नासून गाऊया वडा ताळ्यान गाऊया हसून नासून गाऊया सगळं मिळून गाऊया स्तुती होगळाप गाऊया सगळं मिळून गाऊया स्तुती होगळाप गाऊया होसाना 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 सर्गीच्या त्या देवा बापाक सोडवून दिल्या येशू ख्रिस्ताक स्वतःच्या त्या पवित्र आत्म्याक होसाना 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 हालेलुया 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 सगळे आम्ही तोंड उक्ते करून
कृपा देवता भाव बहिणानो, या वेळा जेसून आमचे मागणे आयकाला म्हणून विश्वास आम्ही ताका उलो मारला, तो जाप दिवंक आयला. खंयसर आमकां घर सासू सोडवून आतांच्या आतां दिता. या विश्वासान सगळी तुमचे ताळे उबारात आणि बोबाट मारून ताच्या नावाक उलो मारात. जेसू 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 सगळी तोंड उक्ते करा. जेसू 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 सगळी जेसूच्या नावाक उलो मारा. जेसू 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 एकच एक नाव आमच्या जिभेचे, जेसूचे नाव. जेसू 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 होसाना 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 सर्गीच्या त्या देवा बापाक. होसाना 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 सर्गीच्या त्या देवा बापाक. होसाना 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 सोडवून दिल्या जेसू ख्रिस्ताक. होसाना होसाना सोडवून दिल्या जेसू ख्रिस्ताक. होसाना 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 स्वतःच्या त्या पवित्र आत्म्यात. होसाना होसाना स्वतःच्या त्या पवित्र आत्म्यात. होसाना होसाना होसाना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मोगळ भावनांनी बेनो फिलपकारांक बरयल्या चिठीन 3 विस्वरान 8वे वळीतावन 11वी वोळ एक भोव अपुरबायचो संदेश आमकां मेळटा. खंयसर हांव वाचता ते तुमकां जेजू क्रिस्ताची म्हज्या सोम्याची वळख इतली उंच मोलाची की ताचे पासो सगळें हांवें सोडून दिलां. सकट शेण म्हूण धरलां. कसले आशेन क्रिस्ताक जोडून घेवंक. म्हजी मुखार भावनांनी बेनो संवसारार आमकां एक चिंताप आसा की आमचें जिवीत बरें जायचें, सुखाचें जायचें, आमी मागलें तें सगळें आमकां मेळाचें, आमच्या जिवितान कश्ट मोडले येवंक नसो, आमी सदांच सुखान आसासे. पूण मुखार भावनांनी बेनो जिवितान तशें जायना. जिवितांत सुखापरासट दूख येता आनी कश्ट येतात आनी तें सूख आमी घडयेन विसरता. पूण ते कश्ट आनी ते दूख आमचेर आयला ते व्हावूंक कश्ट आनी ते विसरूंक कश्ट सदांच आमच्या मोतींत येतात. आमकां सतयतात, आमकां रडयतात, आमकां अपमानीत करतात, आमकां त्रास करतात. आनी ह्या त्रासांत आमी इसारता, देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. तूं बरो म्हूण हांवें आयकलां, तूं सदांच म्हाका सांबाळटाय म्हूण हांवें आयकलां. तर हांव इतलें मागतां तुजे लागीं, तर तूं म्हाका जाप दिनाय कित्या. हांवें मागलें तूं म्हाका दिनाय कित्या. आनी ते उपरांत आमचे भोंवतणी आसल्यांचेर आमी एक नदर भोंवडयता आनी म्हणटा, तो पळय तो असलो तो तसलो. देवा तूं बदल्लाय. आजकाल वायट करतल्यांकच तूं बरें करताय आनी आमचें तसलें बरें करतल्यांक कान
दुखान पर्यंत दिनाय, आमच्या मागण्यांत तूं आमकां आदार दिनाय, आमच्या मागण्याक तूं जाप दिनाय, आमच्या कश्टांतलो तूं आमकां सोडयनाय. कित्याक देवा अशें करताय? कित्याक देवा तुवें म्हाका सोण घालाय म्हूण आमी विचारता. मोगाळ भावनांनी बिंडो कश्ट येतात आमचेर, तेन्ना आमी देवाक उलो मारता, देवा कितेंय कर, ह्या कश्टांतल्यान म्हाका एक सुटका दी. पळय तो पळय, हो पळय, इतल्या सुखान आसात, जाय जाल्यार हे म्हजे कश्ट तांचेर घाल सोम्या, पूण म्हाका एक सुटका दी, म्हाका सुखान जियोंक जाय. म्हजे मोगाळ भावनांनी बिंडो हें चिंतप आमचें. एक दीस म्हजे सर्वीस काबार जावन हांव घरा फाटीं येताना वाटेर कोण एकलो म्हाका मेळ्ळो. खरें म्हळ्यार तो म्हाका राखून रावलो. आमच्या सांगाता वावुरतलो एक वॉलंटियर. व्हडा दुखान खंतीन आसलो, रोडोंक रेडी जाला. मोगाळ भावनांनी बीन हांव येतरी म्हजे लागीं आयलो आनी म्हणालो, तुजीच वाट पळयतालो. हांवें विचारलें, कितें जालां, कितें इतलें खंती दुकान आसा. त्याच सकाळीं तो भोव आपुरबायेन वावुरता आनी ताच्या हातांनी जायते बरे बरे वस्तू करता. असली 2 वस्तू ताणें म्हाका दाखयले आनी खरेंच ते बरें ताणें केल्ले. आनी हांवें ताका सांगलें, बरें दिसतात, बरें केलां तुवें. आनी तो सारको खुशाल जालो. आनी त्या उपरांत म्हाका दिसता कोण फादर पाशाल जातालो आनी त्या फादराक ताणें ती वस्तू दाखयले आनी त्या फादराक हाची भास येना आनी त्या मनशाक फक्त ताची भास येता आनी इंग्लीश जावं हिंदी जावं खंयची भास येना. फादरान ते वस्तू पळयले आनी विचारलें, कोणें केल्यात? आनी आणे आपणें केला म्हूण मुळें दिसता. आनी फादरान ताका व्हेरी गूड, एक्सलंट म्हळें. आतां ही उतरां ताका समजूंक नात. फादर हांसूंक ना देखून ताका दिसलें फादरान ताका 2 गाळी मारल्यात. फादरान ताका धमकी दिल्यात आनी फादरान ताका सांगलां, तुवें केलां तें बरें ना. त्या देखून आतां ती 2 उतरां आपल्या मनांत आटोवन वो राखून रावला म्हजी वाट पळोवन इसारूंक म्हजे लागीं ती 2 उतरां, ताचो अर्थ कितें. आनी जेन्ना हांव ताचे लागीं पावली, तो म्हणालो, सांग म्हाका सिस्टर, व्हेरी गूड, बरें, एक्सलंट म्हूण सांगल्यार कितें? राग आयला फादराक म्हजेर. हांवें म्हणलें, ना, ताणें तुका म्हळां, शाबाश, बरें काम केलां. आनी त्या एका उतरान ताच्या मुखामळाचेर पडसड संतोष पावलो. खरेंच तशें म्हळां? वय. तर 2 वरां हांवें खंतीन काडलीं. फादरान म्हाका धमकी दिली न्हय म्हणून, बरें जावंक ना न्हय म्हळां न्ही म्हूण चिंतून हांव इतलो दुखी जालो. मोगाळ भावनांनी बीन जायते फावटी आमकां कश्ट कित्याक म्हणून समजून येना देखून आमी अशेंच कंतिश्ट आनी दुखेस्त जाता. पेद्रुकी खंत जाली. पेद्रुकी शॉक जालो. पेद्रुकी भिरांत दिसली जेन्ना सुमी जेजू क्रिस्त परत परत सांगूंक लागलो. आनी मी वाचता माते वाचो वांचेल 22:16-21 वळींतावन, हांवें जेरुसल्याक वचूंक जाय. आनी थंयसर परमयात्निकाच्या हातांत, धर्मशास्त्रांच्या हातांत, फारिसेवांच्या हातांत हांवें जायतें सोसूंक जाय. हांवें मरूंक जाय. आनी निमाणे दिसा म्हजो बाप म्हाका जिवंत करतलो. पेद्रू जेजूक इतलो घट धरून आसलो, चिंतून रावलो. जेजू विणे जिवीत ताका चिंतूंकूच जायनातलें. आनी त्या देखून तो घडये एक पोटी आयकता, दुसरे पोटी आयकता, तिसरे पोटी आयकता दिसतलो. पूण आपल्या मनांत तो एक निर्धार घेता, आनी एक पोटी जेजू तशें म्हणत जाल्यार हांव ताका म्हणटलो, अशें उलयनाका सायबा. आनी जेन्ना परत परत म्हणटा जेजू, एक पोटी सोसूंक जायनासतना पेद्रू जेजू कुशीन आपयता, सोम्या तिके कुशीन ये, तुका म्हाका कितें सांगूंक जाय, सायडीन ये. आनी मुखार पावनानी बेनो जेन्ना जेजू सायडीन गेलो, पेद्रू म्हणालो, सायबा नाका, नाका सायबा नाका, हें सगळें तुजें थंय घडचें नाका. देव हें सगळें तुका निर्मिना जावं. कितल्या अपुरबायेची उतरां मोगाचें न्हू तें. नाका सोम्या नाका, अशें उलय नाका, न्हय जालें, म्हाका आयकूंक बरें जायना म्हूण ताणें जेजूक तापसाणी दिवना. कितल्या अपुरबायेन एक विनती, एक मागणें, ना सायबा ना, एक बेसांव, अशें देव तुजें थंय घडूंक केदींच निर्मिना जावं. ती उतरां ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरलीं तितलींच जेजू म्हणालो, खडसर म्हजे तावन सयतना, खडसर म्हजे तावन सयतना. कित्याक
तुझी चिंतना म्हजी चिंता नाही, तुझे वाटो म्हजे वाटो नाही, तुझी चिंतना तुझे वाटो मनशाच्यो. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेन्ना जिवितांत कश्ट येतात पेद्रू सारकेंच आमी उलयता न्ही, पूण थंय जेजूची उतरां कितें? खडसर म्हजे धांवन सैताना. म्हणजे जेजू थंयसर पेद्रूक सैताना म्हण उलो मारिना, बगार स्पश्ट दाखोवन दिता की सैतानाचो प्रभाव ताचेर आसा. सैतानान ताका नाडला, आपल्या ताब्यान केला, आनी देवाची ती उंच जाता पेद्रू त्या वेळार समजूंक पावना, कित्याक ताच्या गिन्यानाचेर काळोख आसा. कितें जावन आसा ती कोळ समजुणी आज जेजूक दिवंक जाय आमकां कश्टा विशयांत. उपरांत जेजू म्हणटा, म्हजो पाटलाव करची, तुका खुशी आसा जाल्यार घे तुजो क्रूस आनी चल म्हज्या फाटल्यान. म्हजो पाटलाव करची, तुका खुशी आसा जाल्यार तुज्या खांद्यार घे तुजो क्रूस आनी चल म्हज्या फाटल्यान. भाव भयणांनो, आमी सदांच क्रिस्तांव क्रिस्तांव अशें म्हणटा आमकांच. क्रिस्त कोण? सर पदवेदार, देवाचो एकलोच पूत, देवाचो शब्द मनीस जालो, सगळें ताचे उदेशीर आसलां, सगळें ताचेंच जावन आसा. तरी आसतना तो जावन आसा हो कोण ह्या संवसारार आयलो कित्याक? कश्ट सोसूंक आनी त्या उपरांत सर्गी परत वचूंक. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार सर्गार वेची वाट तुका आनी म्हाका उक्ते करूंक, तुका आनी म्हाका कळोवंक, ती वाट खंयची ती वाट तुका आनी म्हाका दाखोवंक. सर्गार वेची वाट अशी दारवटो कश्टांची वाट. कश्टांनी आमी शुद्ध जायना जाल्यार, कश्टांनी आमी भांगारा भाशेन परजळना जाल्यार सर्गार आमी वेचे कशें भाव भयणांनो. आनी एक कश्ट सोसूंक एक वर्ती गरज आमकां आसा. एक वस्त आमचे भितर जाय, ती कितें? बागेवन जो हांव क्रुसाचो म्हणटा, मोग. आपुरबायेन ही उतरां उलयता बागेवन जो हांव क्रुसाचो. कोण जायतो कश्ट आला आपल्या जिवितांत, ताच्या कश्टांची खबर वाचतना शॉक जाता, दोळ्यांनी दुकां येता. एका मनशाच्यान इतलें सगळें कशें सोसूंक जाता काय म्हूण दिसता. तो म्हणटा एकेका आत्म्यान, सगळ्या आत्म्यांनी, हर एका आत्म्यान एका न्हंयतल्यान पाशार जावंक आसा. आनी त्या न्हंयक कश्ट म्हणटात. न्हंयतल्यान पाशार जावंक एक होड्याची गरज आसा, आनी तें होडें जावन आसा मोग. म्हणजे कोणाच्या काळजांत मोग ना, कश्टांतल्यान ताका पाशार जावंकूच जायना. कश्ट ताच्यान सोसूंकूच जायना. कश्ट सोसून जैते वोन जावंक ताका जायना, कित्याक ताच्या काळजांत मोग ना. आनी जेजू आमकां समजयता मोगाच्या. लुकाचो वांचेल 20:19 बुडयता. एक ओपार, एक खोबार, एक काणी जेजू आमकां सांगता. एक ग्रेस्त मनीस आसलो म्हणटा जेजू. कोण बरें बरें न्हेसतालो, बरें बरें खातालो, दाबाजीक जिवीत जियेतालो, फेस्तां करतालो. आनी आसलो एक गरीब मनीस, एक भिकारी लाजर. म्हणजे मोगाळ भावनांनी बिणो तो कितें करतालो? तो ग्रेस्त मनशाच्या दाराशी आसलो. अशें चिंतात एक रावळेर ग्रेस्त मनीस तातूंत रावता. ते आदलीं घरां जायतीं मेटा. कोण जाणा ते निम्माणे मेटार लोळून आसलो इसतलो हो लाजर. कित्याक आसलो तें? मेजांत हांव सकला पडटा, ते काय इल्लें हांव खातलो. म्हाका कोणें कितें इल्लें उडयल्यार हांव खातलो, भूक लागली ताका. ओडगतीर आसलो, कश्टांत आसलो, कोणाचें उश्टें खावन उरलें पर्यंत खावंक तयार जाल्लो. मोगाळ भावनांनी बिण्णो, त्या जाग्यार लाजर आसल्या कडेन सुणी आसली म्हणटात. आनी सुणी कितें करताली? लाजराक गाय आसले, रुवां आसली. ते गाय, ती रुवां ही सुणी लेवताली. सुण्यान लेवचें म्हणल्यार कितें मोगाचें न्हू. सुणें कोणाक लेवता? कोणाचो मोग ते करता न्हय.
म्हणजे या सुण्यांक पर्यंत त्या गरीबाची दया दिसली, पूण त्या ग्रेस्ताक या गरीबाचे केदींच दूख दिसोंक ना, सुरसुरे दिसोंक ना, ताका कायिल्लें दिव्या अशें दिवंक अशें चिंतूंक जावंक ना. मुखार भावन आनी बेण्णो, कोणाच्यान समजूंक जातात कश्ट, कोणे कश्ट सोंसल्यात. कोणाक कोण दुसऱ्याची बूक समजाता, कोणाक कोणें बूक अनुभव केल्या. ग्रेस्त मनशांचें कशें आसता, तांकां फावो तितल्या सदारबस्त आसा, कांय उणें ना. इल्लें केलें इल्लें उडयलें, कांय उणें ना न्हय. केन्नाय तांकां बूक लागल्या, बूक म्हळ्यार कितें म्हूण कळला. जायतो काळ जेवण नासतना रावल्यान ती उपाशी रावल्यान ना दिसता. हो ग्रेस्त मनीस फेस्तां करतालो मनीस, बऱ्यांतलें बरें जेवण जेवतालो मनीस, कितें उणें आसलें ताका, कांय ना. तर ताच्या पांयां कडेन आसल्या गरीबाची दूख ताका समजूंची कशी. मोगाळ भावन आनी बेण्णो, चड दाबाजीक जिवीत आसल्यार आमकां कश्ट हेरांचे समजूंक जाता काय, आनी आमच्या दुबळ्या धाकट्यांचो मोग करूंक आमच्यान जाता काय. मोगाळ भावन आनी बेण्णो, चिंतून समजूंक पडटलें. म्हजे मोगाळ भावन आनी बेण्णो, घडये कोणाच्यान जाता, पूण ह्या ग्रेस्ताच्यान जावना. मोगाळ भावन आनी बेण्णो, एक दीस लाजर मेलो म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, जेजू सांगता. आनी जेन्ना लाजर मेलो, 4 जाण देवदूत आयले आनी ताका उबारून व्हरून गेले. न्हय, खंय व्हरून गेले? बापाच्या गोपांत, अब्राम बापाच्या गोपांत. तो सरकार आसा, अब्रामाच्या गोपांत आसा. आनी मोगाळ भावन आनी बेण्णो, आतां सूख भोगता. पवित्र पुस्तक आमकां अशें सांगता की ग्रेस्त मनीस मेलो. आनी त्या उपरांत कितें जालें? त्या उपरांत 4 जाणांनी ताका उबान व्हेले, मातयेक पायले. भाव भयणीनो, आज हांव विचारता तुमचे कडेन, 2 जाण मनीस, 2 जाण मेले, एकलो ग्रेस्त, एक गरीब. दोगांचे मोडण्याची रीत 2 तरान सांगल्या कित्या? दाखोवन दिवंक आमकां तांचो शेवट कितें जावन आसा. ग्रेस्त मनीस मेलो, 4 जाणांनी ताका उबान व्हेले, मातयेक पायलो. न्हय, मोगाळ भावन आनी बेण्णो, त्या उपरांतली ओळ आमकां सांगता, येमकोणांत आटा विटे पोखतना ताणें आपली नदर वयर उबारली आनी ताका सर्ग दिश्टीक पडले. ताका दिसता अब्राम, आनी अब्रामाच्या गोपांत कोण? लाजर. म्हणजे येमकोणांत तूं आसा जाल्यार सर्ग दिश्टीक पडटा, पूण थंय वचोंक जायना. त्या देखून तो बोब मारता आनी म्हणटा, अब्राम बापा, त्या लाजराक म्हजे लागीं धाड. एक बोट आपलें उदकान बुडोवन तो म्हाका साकोंक दिवं दी. म्हजो ताळो सुकला, हांव हांगासर बारीच वळवळटा, चडच वळवळटा, कश्ट आतां जायना म्हज्यान. अब्राम कितें म्हणटा ताका? ह्या संवसारान आसतना जायते सूख तुवें भोगलें म्हणलो उडास दवर, आनी तितलेच कश्ट ह्या लाजरान भोगले. त्या देखून आज तो हांगासर सूख भोगता आनी तूं कश्टात आय. भाव भयणानो, आमचें हें संवसारी जिवीत आमकां मेळटा त्या सस्नीक जिविताक आमी होंदून पळयल्यार, कंपेर करून पळयल्यार कशें समजून घेवंक जाता. घडये हें आमचें संवसारी जिवीत एका दर्याच्या देगेर आसल्या एका रेवेच्या कणाबरी. आनी सस्नीक जिवीत ह्या संवसारार आसा तितले दर्यो आनी तशेंच तांच्या तोंडीर आसा ती रेव ताच्या तितली. म्हणजे ह्या संवसारार आसा तितले रेवे तितले. आमची 4 दीस बरें करचे खातीर आमी सस्नीक जिवीत होगडावचें मोगाचें न्हू. तुमी आयकलें आसतलें, जेजून म्हळें, हांव भुकेलो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, तानेलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिल्लें. मोगाळ भावन आनी बेण्णो, आनी आतां भितर सरगिराजान म्हणटा तुमी, बऱ्यांतली बरीं कामां तुमी करतल्यात, पूण हांव तुमच्या तोंडार मारतलो आनी म्हणटलो हांव तुमकां वळखना. अशें म्हळ्यार ह्या संवसारार कितलीं व्हड कामां कर, घडये तूं देवाचें उतारच परगट कर, पूण जर तर तुज्या दुबळ्या धाकट्याक ह्या गरजेवंताक तुका आदार दिवंक जायना,
ताचो मोग करून ती मोगाची सेवा तुका दिवंक जायना. सर्गीचें दार तुका बंद. म्हज्या भाव भयणांनो, आमी बागेवंत हाफ्त्यान भितर सरल्या. त्याग आमी करूंक आसा आनी त्याग केल्ल्या वरवीं सोम्यान आमकां दाखयलो तो मोग आनी त्याग केल्लो तो आमकां चड बऱ्यान समजूंक जाता. सोम्या हांव तुजो मोग करता, तुजो पाटलाव करता, इतलें म्हळ्यार पावना. कुरीस उबार म्हणटा सोमी. तुज्या भोंवतणी नदर मार. कोण आसतलो गरजेवंत तुज्या मोगाची भीक मागता. ताचे कडेन आसूंक पुरो जाय तितलें, पूण तूं ताच्या रागार आसाय. कित्याक केन्ना तरी ताणें तुका दुखयलां. बागेवंत हाफ्त्यान भितर सरतना जर तर हो राग द्वेश आमी आमच्या काळजांत दवरलो, आमकांय बरेंपण मेळचें ना आनी कोणाचेर आमी रागार आसा तांकांय बरेंपण मेळचें ना. कितें करया भाव भयणांनो? त्या आमच्या दुबल्या धाकट्याक कोणाक आमच्या मोगाची आशा आसा ताका आमी मोग दिसय देखून आमचे काळीज मोन आमी जेजू उक्ते करया आनी मागया जेजू लागीं एक तेमो तुज्या मोगाचो. थोडो तरी तुजो मोग म्हज्या काळजांत वच सोम्या. म्हज्या पेल्यान म्हजेर आड केलां तें सगळें तें अकमान विसरूंक म्हाका भोगता ती दूख गूण कर सोम्या. पेकय म्हाका. खंयचे वरवीं ताणें म्हाका केलां तें कांयच न्हय म्हूण दिसतलें. काळजांत तावन ताचो मोग करूंक आनी जितलो चड हांव ताचो द्वेश करतां तितली चड ताची आपुरबाय करूंक मोग करूंक म्हाका फावो जातलें सोम्या. आयचे दिसा एक बदलावण म्हजें तें आडधन्या. म्हाका मोग करूंक शिकय आनी त्या वरवीं तुजो कुरीस उबारून तुजो कोरो पटलावदार जावंक म्हज्यान जातोलें. ह्या कुरपे खातीर हो आदार सोम्यातावन मेळचे खातीर खेरीतपणी मागया भाव भयणांनो. तुजो पाटलाव करूं तुजी खुशी जाल्या. तुजो कुरीस उबार चलये म्हजे पाटल्या. तुजो कुरीस चलये म्हजे पाटल्या. आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोग करता आपलो जीव खोऱ्यांनी तो सासणाक होगडायता. आपलो जीव खोऱ्यांनीच तो सासणाक होगडायता. म्हजो पाटलाव करूं म्हजो पाटलाव करूं तुजी खुशी जाल्या. तुजो कुरीस उबार चलये म्हजे पाटल्या. तुजो कुरीस उबार चलये
सुबान साले मुझे पाटल्या तुव्या उडे रूपार जिजू आयला आसा बाब तुका आनी म्हाका मेळूंक तो आयला तुका आनी म्हाका आपल्या बेसावनी बरोवंक आयला उगते कर तुझे दोळे आनी पळय ताका आनी साक्रामेंतांत आसचे जेजूक पळोवन ताका अर्दान आमी करुया आसा काय कितें तरी ताचे प्रास वर्ते ताचे प्रास पुवीत दैवीक आसा काय कितें खंयच्याक तितलो मान फावो जशें जेजूक आमी दिवंक फावो मोगाळ भावनांनी बेण्णो आमच्या देवाचो मोग आमी वळखून ह्या वेळार ताच्या हाजीरपणांत आमी आसा म्हणून समजून दोवे उंडे रुपार ताका रूप रूप पळोवन काळजांत हांव ताका अर्दान करुया सांगात गावया Sacramenta bopovi Sacramenta doivi Sormoi maani dinwas tuji zau soda Sacramenta bopovit Sacramenta doivi Sormoi maani dinwas tujiz zau soda Sacramenta bopovit Sacramenta doivi Sormoi maani dinwas tujiz zau soda आमचे दोळे उक्ते कर न जेजूक आमी पळोवया आमच्या जिवितांत कसले कश्ट आसात कसले अकवान आमी बघून आसा कसले कठीण परिस्थितींतल्यान आमी पाशार जाता सगळ्याची कवार जेजूक आसा तो नेणा म्हणले काय ना ताचे मुखार सगळे उक्ते तुझ्या काळजा भितर लिपून आसा ते पर्यंत तो जाणा ताचे उतरा विशयंत अशें म्हणलें आसा मनशाच्या काळजाचे अत्रेक मनशाच्या काळजाचे आवडे मनशाच्या भितर लिपोवन आसा ते सगळे तो जाणा तो पळयता आज ती दूख तुझ्या काळजांतले म्हज्या जिविताचे कश्ट म्हज्या जेजूक समजनान कित्या म्हज्या जिविताच्या कश्टांनी तो म्हाका आदार दिवंक तयार ना कित्या आज तुझ्या एकेका सालाक तो जाप दिवंक आयला एक एक ते सवाल तुझे ह्या वेळार ताका भेटय तुझ्या काळजांत हांव जशें पेद्रून बुडट्या त्या होड्यात हांव बोब मारली ताका सोम्या हांव बुडटा सोम्या आमी बुडटा
तसल्या देदेस्परपणात आज तुझ्या काळजात हांव उलो मारता का? तो तुका सांगता तू म्हाका उलो मारता येतात ना, हांव तुका निबारता. तो तुझ्या उल्याक राखून आसा. ताका उलो मारूंक तयार आसा म्हज्या भाव भयणी. एक रोमन शतपती जेजू लागीं आयलो. ओडकंती दुखीन तो आसलो. तो जेजू लागीं येवन म्हणालो, सोम्या, म्हज्या घरांत म्हजो साकोर बरो ना. तू एक शब्द उलयशी जाल्यार हांगासर तो बरो जातलो. जेजू ताच्या घरा येता म्हणटाना ताणें म्हळें, ना, तुवें म्हज्या घरांत येवचें तें म्हाका फावो ना. एक शब्द उलय, हांगासर सगळें बरें जातलें. भाव भयणांनो, रोमन शतपती फुडें उलोवन म्हणालो, अधिकार म्हाकाय आसा. कोणाक हांव ये म्हणन जाल्यार तो येता, कोणाक ओस म्हणन जाल्यार तो वेता. तुका पिडेचेर पदवी आसा म्हण हांव जाणा. तुज्या पांया तळार आयल्या. म्हज्या साकरा भितर ताका सतयता ती पिडा तूं ओस म्हणशी जाल्यार ती वेतलीच. देखून आयला. म्हज्या दाराक ये सोम्या, एक शब्द उलय. हो जावन आसलो शतपतीचो उलो. पूण जेजूचे दिश्ट, जेजूचे दोळे तीळ पळयता ताचे भितर, ताच्या काळजांत. त्या काळजांत आसलो तो मोग कश्टातल्या आपल्या साकराक येतगीर. आनी सगळें सोडून आपली पदवी, आपले काम, आपले गद्दार, ओ मनीस आयला म्हज्या पांया तळार. जेन्ना तो जाणा रोमी जाल्ल्या वरवीं आनी अधिकारी जाल्ल्या वरवीं चक्रवर्तीक दी म्हणच्या बदलाक आनी कोणाचो आदार, कोणा देवाच्या पांया तळार गेल्यार मरणाचे दंड मेळटले. असल्या परिस्थितींत ती आपल्या साकराचे कश्ट वळवळे पळोवंक जायनासतना ओ मनीस म्हज्या पांया तळार आयला. कितलो मोग आसा ह्या मनशाक आपल्या साकराचो. कितलो मोग आसा ह्या मनशाच्या काळजांत आपल्या दुबळ्या धाकट्या खातीर. तर हांवें हाचे पासत कितें करीत. जेजू ताका सांगता, तुज्या पावडटा प्रमाणे तुजे थंय जावं. आनी आमी जाणा रोमा शतपतीचो साकोर त्याच घडये बरो जालो. म्हज्या मोगाळ भावनांनी भयणीनो, जायती मागणी, जायते अत्रेक आमच्या काळजांत आसात. पूण आज आमच्या काळजाची आमी बरीच परीक्षा करची गरज आसा. खंय तरी म्हज्या काळजांत, खंयच्या एका कोणशांत कोणाचेर कितें बेजार या राग लिपोवन आसा काय? खंयच्याक लागून म्हज्या मागण्याक, म्हज्या देवा लागची म्हाका जाप मेळना काय? तो म्हणटा, म्हजे हात मोटवे जावनात. तुका हात लावंक, तुका बरें करूंक. तुजो देह तुका सांगता, तुजे मागणे म्हाका आयकनाशें. हांवें म्हजे कान बंद करूंक नात. अशें जाल्यार म्हज्या मागण्याक जाप ना कित्याक? आनी फुडें उलोवन जेजू म्हणटा, पूण तुमचे मदें आनी म्हजे मदें एक पातळ आसा. तुमचे पातक जावन आसा ती आडकोळ. खंयचे म्हजे मुखामोळ तुजे धांवन लिपयता. शिकड वेळार आमी आयकून घेतले, अब्राम म्हणटा, तुमचे मदें आनी आमचे मदें एक पातळ आसा.
कोणाकी जाय जाल्यार हांगा तावन थंय म्हणजे सरकार तावन एमकोणाक या कोणाक थंय तावन हांगा म्हणजे एमकोणा तावन सरकार येवंक जायना. कितें जावन आसा हें पाताळ मुखाचे भावा भयणी? कितें जावन आसा हें पाताळ? कंच्याची खबर देव उलयता. कंच्याक लागून तुजे मदें आनी ताचे मदें एक पाताळ रसून आयला. कितें जावन आसा तें? कंचे तुज्या देवाच्या मुखामोळ लिपयता, कान बंद करता. कितें जावन आसा तें? कंच्याक लागून देवाक तुका हात लावन बरें करूंक जायना. तुज्या कश्टांत हांवन तुका सुटका दिवंक जायना. घडी ती अडकळ जावन आसा. तुजे भितर आसा ती अस्कत काय मोग करूंक जायना. तू मोग करताय पूण तुजोच. सगळें तुका जाय तशें, सगळें तुका बरें जाल्लें जाय, पूण घडये पेल्याचो हुस्को तुवें केदींच करूंक नाय. आनी कोणें तुका अपमान केलें या दुखयलें जाल्यार तांचें तोंड पर्यंत पळोवंक तूं तयार नाय. जायना तुज्यान. हें जावन आसा तें जें कितें तुज्या देवाचें सुंदर मुखामोळ ताची वळूख तुजे थावन लिपयता. आयचे दिसा एक गायन गायतस देवा लागीं आमी मागुया. तुज्या मुखामोळाचो परसळ म्हजेर घाल धन्या. आनी म्हज्या काळजांत आसा तो काळोख म्हाका सारको दिश्टीक पडो दे. तुझ्या देवा तू सोर बोरो रसनार मोजो दोनी कोरो सगळ्या काळजान मोगू तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज मोजे तुका दिता. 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 वयतन्या हे म्हजे काळीज हांव तुका दिता. दारूण जाल्ले हे फातराचे काळीज तुका दिता. तुवें म्हजो मोग केलाय तशें पयल्या स्वातीर हांवें तुजो आनी उपरांत म्हज्या पेल्याचो मोग करूंक म्हाका करपा दिवंक येदन्या. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी बंद करया. आसा जेजू तुजे मुखार उबो, मस्तकाचेर कांट्याचो मुकुट, कुडीचे चर्मानाचे मार, सगळीच ताची कूड या मारांनी पिटो जाल्या. एक एक भाग ताच्या कुडीचो दुखता, रगत वसून अस्कत तो आसा. तरी तो कुरीस ताच्या खांद्यार दिलो तेन्ना ताणें म्हळें दी म्हाका तो. आनी त्या कुर्साक ताणें वेंग मारली. कित्याक ताका नाका आसलें कसलोच भार म्हजेर पडोंक.
आज घडी बोर इसा तुझ्या देवा लागे. सोम्या, कशें जालें तुका या वळवळ्यामध्ये तो करीस उबारूंक, त्या कुर्साक वेंग मारूंक? आनी जेजू तुज्या लागीं उलयता आनी म्हणटा, म्हज्या पुता, म्हज्या तुवे, त्या वेळार हांवें पळयलें तुका, पातकी सांकली न्ही रेवडाल्लें तूं, पातकाच्या बाराखाल चेपतालें तूं. एक गारुडा, एक गीद, एक निर्जीव कूड पापसून खाता तशें दुस्मान तुका गिर आसतालो ते म्हाका दिश्टीक पडले आनी ते म्हज्यान सोसूंक नजो जालें. त्या वेळार जेन्ना तो कुरीस हांवें म्हजेर घेतलो, म्हज्या कुडीचेर आसा ती ते त्रास न्हय, म्हज्या कुडी भितर आसा ती दूख न्हय, बगार तुजेर आसलें म्हजें मन, म्हजें काळीज मोवाळ्ळें. आनी त्या देखून कळाय करिनासतना त्या कुर्साक हांवें वेंग मारली, फक्त तुका सोडोवच्याक. आनी आयचे दिसा वो कुरीस उबारन फुडें चलतना कालवा दोंगरा पर्यंत तुका ती बाचावी म्हाका दिवंक जाय देखून, तो सर्गीचो रस्तो तुका उक्ते करूंक जाय देखून गुवून तुका पळयता. दिसता तुका? उलयता तुजे कडेन, आयकता तुका? घे तुजो कुरीस, चल म्हज्या फाटल्यान. जेजूचो मोग आमी नियाळया. कुरीस घेवन ताच्या फाटल्यान येवंक घटाय आमी मागुया. जेजूचे बेसांव घेतना जाता जाल्यार दिमी घालात. mogu muzo keloy makarosloy makapos,loy zariek mozo apratsos,loy em kodantlo yedol rakloy mogak deva तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीज मोजे तुका दिता. बॉम्बेसून येयला. म्हजें नांव SP शॉजा गोईस आनी हांव एकदम येता आसतना हांव हिंगा एकदम दुखी आहलोलें. म्हजे प्रॉब्लम खूब हाय, खूब म्हणजे ते काबारूच जावपा न्ही. पूण हांव हिंगा प्रेयर करून डिवायन मर्सींत प्रेयर करून इतलें खुशी जालां. हांव एकदम खुशी खुशी आतां घरा वचोंक सोदता. प्रेज द लॉर्ड, थँक यू जिजस, थँक यू जिजस. आनी हांव खूब खूब हॅप्पी आतां हिंगा येयच्या हाडटा. फर्स्ट टायम हांव हिंगा येयलां आनी म्हाका खूब खुशी जाली हिंगा येवन. तशेंच तुमी सगळीं हिंगा येन चोया एक टायम तरी. हांव फर्स्ट टायम येयलां पूण म्हाका फर्स्ट टायमूच इतली खुशी मेळ्ळी न्हू. म्हाका दिसलें म्हजे प्रॉब्लम सगळे सॉल्व जातले आनी हांव खूब देवाक आर्गां दिता आनी सगल्यांक सांगता प्रेयर कोराय करून हिंगा येयाय आनी एक पाटी फर्स्ट टायम तरी तुमी चोयाय हिंगा येवन ट्राय कोराय. जेजू आमकां मेळटलोच.
Thank